एक बरो कॅन्डिडेट काँग्रेसीन लोकां मुखार दवरला जो बारीक लोकांचें काम करपाक सदांच मुखार आहा. फिशरमॅन कम्युनिटीचे सदांच कामा खातीर तो झगडला. खुबशें ताणें काम तांच्या कम्युनिटी खातीर केलां आनी म्हाका खात्री आसा की कुठ्ठाळेचे मतदार हे वॉलंसियोक सपोर्ट करतले आनी ताका ह्या इलेक्शनाक जैतिवंत करतले. सर आता कुठल्याचे जे मेजर इशू आसा डबल ट्रॅकिंगाचेर जावं बाकीचे मुद्दे काँग्रेस गव्हर्मेंट फुडें कशे तुमी आमी क्लियर कट स्टँड घेतला आसा की 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स वील बी स्क्रॅप्ड इफ काँग्रेस कम्स टू पावर. सो आनी तुका डबल ट्रॅकिंग तें आनी कांयच ना. क्लियर स्टँड आमच्या मॅनिफेस्टोक सुद्दां आसतलें. जेन्ना आमचो मॅनिफेस्टो पब्लीश जालो तेन्ना कळटलें तुमकां की 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर आमचो स्टँड क्लियर आहा. सो रिसंटली तुमी ट्वीट केल्लें आसा की काँग्रेस वॉन्ट्स टू गीव द गोवन्स पीपल फ्रेंडली गव्हर्मेंट. सो आतां सद्या तुमचो कॅन्डिडेट लिस्टूय फायनल जाल्लें आहा, तुमचे प्रचार चालू आहा. वेर डू यू सी युअर सेल्फ सर, म्हणजे तुमचे कितले फिगर People प्रेडिक्शन? want Congress government to come back to power. They are comparing 5 years period of Congress government 2007 to 2012 and 10 years government of BJP between 2012 to 2020. Everybody says that our period was the period of prosperity. Poor people had money in their hands, whether taxi fellows, rickshaw fellows, motorcycle pilots, people selling flowers, people selling chanas, kajas, everybody had money. Today, in the last 10 years, this period has been known as the period of poverty. Here people have become poor. The small people doesn't have money. आम आदमी गेल्ल्या इलेक्शनाक सांगताले 35% वोट शेअर आणि कितलेशे आमदार. तांचो वोट शेअर 7च्या वयर गेलोच ना. आमदार सगळ्यांची डिपॉझिटां जप्त केली. एक काय 2 कॅन्डिडेट कितें पडले तांकां, बाकी सगळे कडेन डिपॉझिट जावप. ह्याय खेपे तेंच जावपाचें आसा. लोकांनी एक सारको निर्धार केल्लो आसा की अब की बार काँग्रेस सरकार. आता TMC आयल्या कलकत्त्या साकून तांची परिस्थिती कितें जातली हें तुमकां 10 मार्चाक कळटलें. आज ते कार्डां वाडटात. पयलीं केजरीवालान वाटली. केजरीवाल की गॅरंटी 5,000. आता TMC वाडटा. TMC की गॅरंटी 10,000. त्यो जाणटेल्यो बायलो कार्डां घेवन बँकेक वता 5,000 मागपाक, 10,000 मागपाक. बँकेचे स्टाफ सांगता तांकां ही कार्डां डुप्लिकेट, ही बँकेक चलपाचें न्ही. ती म्हजे म्हऱ्या येता. पात्रांव तूं दिता आमकां 5,000, 10,000. हांव म्हणलें एक 5,000 हाडटले जाल्यार तुवें दिल्ली वचपाक जाय. ताका सोदून काडपाक जाय. ताजे कडल्यान 5,000 घेवन परत येवपाक जाय. हांव जाल्यार तुमकां तिकेट काडून दिता वचपाचें आनी येवपाचें. आनी 10,000 घेतले जाल्यार कलकत्त्या वचपाक जाय. कोणें दिला तांकां सोदून काडा जाय. ताजे कडल्यान 10,000. लोक फटोवपाचे ना आतां. लोकांक फटोवपाचे दीस गेले. लोक म्हणटा आमकां आमी आतां 6 म्हयने एडवान्स मागता म्हणटा तांचे कडेन. 6 म्हयन्याची एडवान्स दिया. TMCचे पोजिशन कितें जातलें हें आतां ऑलरेडी TMCक जॉयन जाल्ले कितलेशे लोक परते आयले. ऑलरेडी थोड्या रिवर्सांक घालून लाविल्ले आसात. केन्नाय फाल्यां परत डिक्लेअर जावपाचें आसा. आनीकय लोक येवपाचे आसा. अशा परिस्थितीत TMCची परिस्थिती तुमकां 10 तारखेक कळटली आणि ममता बॅनर्जीक परत एकदा म्हणचें पडटलें अजीब है गोवा के लोग. जुमलेबाजी करने वाला बीजेपी सरकार है. 10 साल की सरकार आप लोगों ने देखा है. 2012 से 2022 तक की सरकार ने क्या क्या वादा किया था वो सब किधर गए, कितने झूठ बोले गए, लोगों को कितना दिशाभूल किए. आप लोगों के मीडिया के सामने भी है और लोगों के सामने भी है. तो 2 बार मतलब गोवा की मतदार ने 2 बार अपने आप को फूल बना के इनको ये किया है. तो आजकल यही बातें चल रही है गोवा में कि आने वाला सरकार कांग्रेस का सरकार होगा. खास करके मैं अपने ओलनसियो के कॉन्स्टिट्यूंसी में इंचार्ज करके आई हूँ. बहुत उम्मीद है लोगों की है. बस मैं यही चाहती हूँ, लोगों को मैं विनती करती हूँ, बेसिक एमिनिटीज़ आपके कॉन्स्टिट्यूंसी में कमी है. आप अगर हमारे कैंडिडेट को जिताएंगे, कांग्रेस को फिर से गोवा में लेके आएंगे, तो जितना भी हम लोगों ने मैनिफेस्टो में जो भी हमने वादा किया है, हम वो वादा पूरा करने के लिए हम पूरा कोशिश करेंगे. झूठ नहीं बोलेंगे. जो भी वादा किया है वो निभाएंगे. बारीक बारीक इश्यूज गांवचे पळय आसा आमी लोकांचे सजेशन घेवन हो मॅनिफेस्टो केलेलो आसा आनी आमकां खात्री आसा ह्यो बेसीक एम्युनिटीज जे लोक आयज 10 वर्सां आयज BJP आशिल्ले तशें करून जायते हिंगाचे पॉलिटिशियन्स आशिल्ले कांयच करूं ना. लोकांक फकत वोट बँक कसो यूज करून हांकां एक्सप्लॉयट केल्लो आसा. आयज शेतकार पळय आसा शेतकार बावडेर वाडटा. कित्याक आयज हिंगा जुवारीचो उदक पळय आसा, सॅलिनिटी पळय आसा ती शेतान वयता आनी शेतां रोवपाक जायना शेतकारांक. इतलो त्रास जालोलो शेतकारांक
तशें पोर्ट लिमिट्स करून लोकांक त्रास जालेले आसा. नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्सांक शेतकार नुस्तेकार हे सगळे काबार जावपाचे आसा. सो हे सगळे इश्यूज जे आसा आमी हे सॉल्व करतले. लोकांचो इश्यू आमी असेंब्लीन व्हरतले.